शुभ वर्तमान पयसुल्ल्या देसांनी परगटलें. ह्या वरवीं तो शुभ वर्तमानाचो नीज परगटणार जालो. वेगवेगळ्या संस्कृतायेच्या तशेंच वेगवेगळ्या तरेच्या लोकांक क्रिस्ताचो मोग वांटपाची परबा आनी यत्न आमकां शुभ वर्तमानाचे परगटणीन प्रेरणा. तर ह्या मिसांत वांटो घेतना बागियोन फ्रांसीस शावेराचें जिवीत शुभ वर्तमानान पुर्बेन परगटूंक स्फूर्ती फावो जावंक देवाचो आदार आमकां मागुया. मोगाच्या भयणी बाबानो, ही समरणची कल्पना आमची भयणीन आमच्या दोळ्या मुखार दवरल्या. हीच कल्पना आमच्या काळजा मनान बाळगून ही समरमणीन भक्तीन आनी बाबाटतान आमी वांटो घेवया. हें मीस आमकां, ही समरमणी आमकां फळाबरी जावचे खातीर आमची असक्ताय, आमचें उणेपण ह्या वेळार देवा मुखार धरून देवाचें बक्षणे आमकां मागुया. बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवीदार देवा आनी तुमकां बाबा भयण्यानू म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडात उचारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भागीवण सदांच आंकवार मारयेन, सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयण्यानू म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावोवं. आमेन. संवसाराचे पाप काडटाय, आमची काकूत कर तूं बापाच्या हुसक्यार बसला आमचें मागणें आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती तुवें बापाचें मोहिमें Gesù Cristo e Dios tu poder. É nosso Ishvor, é nosso Mesmo. Amém, Amém, Amém. प्रातुया आमच्या काळजा मरण आसा ती गरज सांत फ्रांसीस शावेराचे मजतीन देवाक उबारुया. बापा, उदेंतीच्या लोकांक जेजूची ओळख दिवं बागीवन फ्रांसिसाक तुवें धाडलोय आनी ताचे वरवीं देसा देसाच्या लोकांक तुजे पवित्र सभेन भितर घेतलोय. हेच आमच्या मोगाळ सोडवणीची ओळख आमच्या काळाच्या मनशाक दिवचे ताणेन आमची काळजां लासूं आनी ताचेर बाबाड दवरतल्यांक पवित्र सभेच्या भुरग्याची संख्या वाडटा ती पळोवन ताका आनी आमकां संतोश भोगूं. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवड चलयता सासनाच्या सासना. Amen. इजायस प्रवादियाचें पुस्तक हांवें वाचप. कितलीं सोबीत पावलां तीं दोंगरा वयल्यान चलून येता तांची. बरी खबर तो हाडटा, शांती सोडवून परगोडटा. अशें तो सियोनाक सांगता, तुजो देव राजवत चलयता. चीट दिवन आयक, तुजे राखणे आपलो तालो वयर काडटा. ते सगळे एकाच ताल्यान आड्डोटात, कित्याक सर्वेस्पोर सियोनाक परतून येता तो आपल्याच दोळ्यांनी ते पळयतात. गोरतना जाल्या जेरुजलेमचें गोरां निवासना कुशालकायेचे उद्गार सोडटात, कित्याक सर्वेस्पोर आपल्या पोरजेक बुजयता, जेजुलाचे सोडवणन करता. सर्वेस्पोर आपलो बावलो झुजाक तयार करता आनी प्रितिमेचो सगल्यो शिमो आमच्या देवाची सोडवण पळयतलो. देवाचें उतर हें आमचो जबाब गायन जावन जातलो. Sopra samsara bozza, giù portoman orgot corda. नवें गीत रचून गायात, परमेश्वराक वाकणात, शेकान शेक प्रिथ्मी वयर देवाक सोगिता गायात. जबाब Sopra samsara bozza, giù portoman orgot corda. परमेश्वराच्या मनाक गितां गायनान गोडात, वयर काडात नांव देवाचें, पोरगोट तारोन ताचें. जबाब Sopra samsara bozza, giù portoman orgot corda. ताचे मोहिमांची खबर राष्ट्रा मोदें गाजोयात, सगळें पोरजांक पळयात ताची कौतीक विस्मितां. जबाब. सगळ्या संवसाराक वचा, शुभ वर्तमान परगट करा. पोरजा पोरजानू आयकात, देवाक नमस्कार करात, परमेश्वराची मोहिमा आनी बोल ओळखून घेयात. जबाब. सगळ्या संवसाराक वचा, शुभ वर्तमान परगट करा. परमेश्वर एकलोच राजा, राष्ट्रानू गाजोवन सांगात, ताणें तीर केला संवसार, नितीची ताची राजवट. जबाब. सगळ्या संवसाराक वचा, शुभ वर्तमान परगट करा. भागीवंत पावलून कोरिंतकारांक बरयलोले पयले चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनू, शुभ वर्तमान परगटचें काम म्हणल्यार म्हाका व्हडवीक न्हय, तो एक म्हाका कायदो. तें हांव परगट करिना जाल्यार म्हजें कोटा. म्हजे खुशेन हें काम हांव करता जाल्यार म्हाका मजुरी मेळ्ळी, पूण म्हजे खुशे विणें हो कारबार म्हजे आदीन केला जाल्यार म्हजी मजुरी खंय आसा? शुभ वर्तमान म्हाका दिता ते हक सोडून हांव ते फुकट परगट्टा, तातूनच म्हजी मजुरी आसा. सगल्या मनशां सोरी हांव स्वादीन जावनूय सगल्यांक जोडून घेवचे खातीर हांव सगल्यांचो गुलाम जालां. असोक्तांक जोडून घेवंक असोक्ता बरोबर हांवूय असोक्त जालां. थोड्यांक पूण कशे भाशेन तारण जोडूंक घेवंक हांव सगल्यांक सगट जातलो. शुभ वर्तमानांत म्हाका वांटो मेळूंक शुभ वर्तमाना खातीर हें सगलें हांव करतां. देवाचें उतर हें. शुभ वर्तमानाक सगलीं उबी रावया. Soy, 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 soy sorvespora. Soy, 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 soy sorvespora. Soy sorvespora. Soy sorvespora. Soy sorvespora. गोरिबांक बरी खबर दिवंक आनी कोयद्यांक सुटका पुरगोटूंक सर्वेस्पोरान म्हाका धाडला. Soy, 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 soy sorvespora. Soy, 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 soy sorvespora. Soy sorvespora. Soy sorvespora. Soy sorvespora. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मार्को पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. इकरांक दिश्टी पडून जेजून म्हणलें, अख्ख्या संवसाराक वचात आनी सगळे रोसणेक शुवर्तमान पुरगोटात. जो सोत मानीत आनी पोव स्नान घेयत तो सोडवण जोडटलो, पूण जो सोत मानिना जायत तो कास्तेचें फॉर्मोण घेतलो. सोत मानतले बरोबर एकुणा आसतल्यो, म्हज्या नांवान देवसार काडटली, आठव्यो भासो उलयतली, सोरोप दोत्तली आनी जीव काडपाचें कितेंय ती पितीत बी तांकां तें वायट जावचें ना. पिडेवंतांचेर हात दवरून तांकां बरीं करतली. आनी सोम्या जेजून तांचे कडेन उलोवन सोंपयतूच वयर स्वर्गार ताका व्हेलो आनी थंय देवाच्या उजव्याक तो बसला. तांणी वचून सगले कडेन शुवर्तमान पुरगोटलें. सोमी तांच्या सांगाता वावुरतालो आनी बरोबर जातल्या विस्मिता उदेशी तांचें उतर थिरायतालो. जेजू क्रिस्ताचें शुभवर्तमानी. वाखाणीं तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भयणी बाबांनो, आमकां गोंयकारांक, गोंया भायर रावतल्यांक आनी जी कोण सांत फ्रांसीस शाव्येराक सोत मानतात तांकां आयज व्हडलो दबाजो, व्हडली समरमणी आनी ही समरमणी आमची बावाडताची. देखून आयच्या सेवाधर्माचो विशय विचला तो शुभ वर्तमानाचे परगटणार आमी. We are the messengers of the good news. एक दोतोर आपूण उलयतना अशें म्हणूंक लागलो, "I am doctor by profession, a missionary by faith, and my mission is to give life and to save life." Father, हांव दोतोर, हांव वैज म्हज्या वेवसायीक जिवितांत, पूण हांव बावाडताचो मिशनार आनी म्हजें मिसांव हें जिवीत दिवंक आनी जिवीत सांबाळूंक. मोगाच्या भयणी बाबांनो, हो दोतोर आपल्या जिवितान एक मिशनार कसो जिवीत सांबाळूंक आनी जिवीत दिवंक वावुरतालो. जायतीं जाणां पिडेवन ताचे सोरशीं येतात तेन्ना गरीब जाल्यार तांकां इलाज फुकट दिता. जायते फावटी थोडीं जाणां ताचो एडवायस घेवंक, सल्लो घेवंक येतात तेन्ना आनी खेरीत भाशेन भुरग्याक सांबाळपाचें, भुरग्याक जिवेशी मारपाचें हाचे वयर प्रश्न उप्रासतात तेन्ना, लोक उजवाड मागता तेन्ना तो म्हणटा आपूण एक दोतोर कसो सदांच बरो एडवायस, सल्लो दिला. कित्याक? I am a doctor by profession but missionary by faith, and my mission is to give life and to save life. मोगाच्या भयणी भावानो, आमचे मदें आनी तुमचे मदें जायतीं जाणां असलीं बरीं मनशां आसात जीं जेजूचें मिसांव आपल्या जिवितान फुडें व्हरतात. वेगवेगळो वेवसाय आमचो आसा, दोतोरूच न्हय, इंजिनियर, टिचर्स जावं हेर स्वभावाची बाबा भयणां, हेर संस्कृतायेची बाबा भयणां, वेगवेगळी आमी आसा आनी आमी क्रिस्तांव कशीं आमकां हें आपोवणें, एक आपोवणें आमकां आनी आपोवणें जेजू क्रिस्ताक गोवाय जावपाचें, शुभ वर्तमानाचे परगटणार आमी जावपाचें. मोगाच्या भयणी भावानू, आयचें देवाचें उतर आमी आयकलां आनी देवाचें उतर आमकां संदेश दिता आनी हो संदेश हो आयचें पयलें वाचप आमी आयकलां तें. देव संदेश दिता इजायास प्रवाद्या वरवीं आनी परजेक सांगता, संदेश दिता, हांव तुमकां शांती दितलो, हांव तुमची सोडवण करतलो, हांव तुमकां आनंदान भरतलो. मोगाच्या भयणी भावानो, पोरजा कश्टवताली, गुलामपणान आसलेली, देवाक उलो मारता. आनी देव हो संदेश पाठयता. देवाचो संदेश भासावणेचो संदेश. देव भासायता, हांव तुमकां सोडयतलो. देव पोरजेक सांडिना. देव आपले पोरजेक हो भासावणेचो संदेश दिता. भासावणी दिवन एके भाशेन बरी खबरेची, शुभ खबरेचो संदेश परगट करता. आमी स्तोत्र आयकलां आनी स्तोत्रांत आमी म्हळां, देव आमचें खडप, देव आमचो तारोक, तो आमचो व्हडतो देव. देखून स्तोत्रकार म्हणटा, आमी सगळीं ताचे सरशी या, कित्याक तो आमचो देव. मोगाच्या भयणी भावानू, स्तोत्रकार आमकां संदेश दिता आमंत्रणाचो. देव सगल्यांक आमकां आपयता. देव भासायता आनी देव आमकां सगल्यांक आपणा सोरशी आपयता. आयचें दुसरें वाचप, बागयोन पावलू कोरितकारांक संदेश दिवन म्हणटा, देवाचें उतर परगटप, देवाच्या उतराक गोवाय जावप हो म्हजो कायदो. It's my obligation. आनी हांव करिना जाल्यार म्हजें कोटा. मोगाच्या भयणी भावानू, बागयोंत पावलू संदेश दिवन म्हणटा, आमी सगल्यांनी आमची पावलां बागयोंतपणाची करूंक जाय, सगल्या खातीर सगट जावंक जाय. आनी तो म्हणटा, आपूण जालो. दुसऱ्या उतरांनी संदेश दिता अर्पणाचो, the total surrender for the sake of the message of Christ. मोगाच्या भयणी बाबानू, देवाचें उतर तर आमकां हे भाशेन संदेश दिता जाल्यार आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू मार्कू वरवीं हो संदेश आमकां दिता, टू बी the message. बरी खबर जायात. जेजू शिसांक म्हणटा, वचात आनी आख्ख्या संवसाराक शुभ खबर परगटात. मोगाच्या भयणी भावानो, धाडटा जेजू, वचात म्हणटा. दुसऱ्या उतरांनी अ पिलग्रीम, परिशोदीक वाट शिसांक चलूंक मागता. मोगाच्या भयणी भावानो, ही परिशोदीक वाट परिशोदपणाची आमचो बिस्म साहेब आपले चिटीन म्हणटा, आमी परिशोद कशी चलता आसतना सांगाती आमी एकामेकाक आयकूंक जाय, आमी एकामेकाक बागा घेवंक जाय, सहभागिलीपणान आसूंक जाय आनी आमी बागा चलता आसतना एकामेकाचें जिवीत पेकूंक जाय. देखून जेजू जेन्ना शिसाक म्हणटा, वचात, आख्ख्या संवसाराक शुभ वर्तमान परगट करात, जेजू शिसांक हेंच करूंक धाडटा, एकामेकाक आयकूंक, एकामेकाक पेकोवंक आनी एकामेकाक सांगात घेवन ही वाट चलूंक. मोगाच्या भयणी भावानो, बागयोन फ्रांशीश सावियराची आज आमी दोबाजीक परब समरमता. व्हडली परब. आमकां ताचें जिवीत आमच्या दोळ्या मुखार एक आरसो आमकां दाखयता. आमी सगल्यांनी देवाचें राज परगटूंक, देवाचें राज बांदून हाडूंक. हांव ताच्या जिविताची कथा सांगना, पूण ताचें जिवीत तीन बाजूंनी आमी पळोवंक जाता. पयले सुवातेर बागयोंत फ्रांसीस सावियर मिशनार जेजूचो, is a missionary of Jesus. ताच्या हातान खुरीस आसा. खुरीस लोकांक दाखयना, पूण खुर्साची बाजू ताचे वाटेन फुडो करून आसा. मोगाच्या भयणी भावानू, फ्रांसीस शावियरान जेजूक पळयलो, खुर्सावेल्या जेजूक आपल्या जिवितान घेतलो आनी खुर्सार आसलेल्या जेजूचो रुपकार जालो. आमचो बिस्म साहेब गोवळीक चिटीन हेंच सांगता, is a missionary who has the face of Jesus. तो जेजूचो रुपकार जालो. मोगाच्या भयणी भावानू, बागयोन फ्रांसीस सावियर जेजूचो रुपकार, देखून जेजूचो तो मिशनार. दुसरी वस्त आमी ताच्या जिवितांत पळयता, तो संदेशकार, is the messenger of Jesus. आमी ताच्या जिविता वयर वाचलां आसतलें, परगोटनार पळयला आसतलो, कापीण घेवन भोंवतालो, लोकांक एकठांयतालो. कापिणीचो आवाज जालो लोकांक देवाचो ताळो. एकठांय कोत्तालो, दोतोन शिकयतालो, मागणें करूंक शिकयतालो, देवाच्या उतराचो प्रचार करतालो, शुभ खबर परगोट्टालो. देखून बागयोन फ्रांसीस सावियर संदेशकार बरी खबरेचो. आनी तिसरे सुवातेर तो जालो संदेश, is the message of Jesus. मोगाच्या भयणी भावानो, आमी रेलिका दवरलेली आसा 21 तारखेचेर. आमी जायतीं जाणां पळयता, सासपिता, अणभवता, सत मानता. इतल्यान आमचें जिवीत सोंपना. हातून ओल्ड गोवा येवपाची आमचें पॉयंट सोंपना, पूण it is more than that. आमी पळयला देखून, आमी आयकता देखून, आमी सांसपिता देखून आमी ताचेरच आमचो भावार्थ ना. पूण बागयोन फ्रांसीस शावियर ताची रॅलीक आमचे मदें जावन आसा देवाचो संदेश, is the message for us. तो मेसेज देखून, कसली मेसेज? तो मेसेज आमकां बाबाडताची is a epitome of faith. मोगाच्या भयणी भावानू, आमी भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराक पळयता तेन्ना बावाडताची कृपा आमचेर देंवता. बाबाडताची मुळां आमच्या जिवितान गोड जावंक जाय, कित्याक जेन्ना आमी ताची रॅलीक पळयता आमकां बाबाडताचो उगडास येता. भाग्यवंत फ्रांसीस शावियर जावन आसा बीकन ऑफ स्पिरिच्युअलिटी. आत्मिकतायेचो फोलेर तो, आत्मिकतायेचो उजवाड तो. जेन्ना आमी ताचे सुरशी येता तेन्ना आमचें जिवीत आत्मिकतायेन बरोवंक जाय. आनी तिसरे सुवातेर is a heart of emotion, भावनाचें काळीज तें. मोगाच्या भयणी भावानू, आमी बावाडतान सोत मानता, आमी बावाडतान पळयता आनी आमी बावाडतान ओकोण जाता आनी आतून आमचें आत्मीकपण, आतून आमचें इमोशन लिपलेलें आसा. मोगाच्या भयणी भावानू, आज आमी भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराक मान दिता आसतना, इतलो समरोम करता आसतना आमच्या जिवितांत एकूच वस्त ताच्या जिवितांतली घेवया. जे भाशेन आज भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराची रॅलीक आमकां संदेश दिता देवाच्या उत्तम मोगाचो, आमी सगलीं जाणां संदेश जावया, आमी सगलीं जाणां मॅसेज जावया देवाच्या उत्तम मोगाची. आमच्या घरान, आमचे समुदायेन, आमच्या समाजान जंय हांव आसा, जंय हांव वेता, जंय हांव वावुरता, थंयसर आमी देवाच्या मोगाचो संदेश जावया. ज्या जेजूक भाग्यवंत फ्रांसीस शावेरान वेंगयलो तो जेजू ह्या वेळार आल्तारार वेदीचेर उंड्या आनी सोऱ्या रुपान येतलो. ह्या जेजू लागीं मागुया, भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराचे मजतीन आमचो भावार्थ वाडोय. आमच्या भावार्था वरवीं आमी ओकोण जावंक क्रिस्ती तत्वां, मुल्यां आनी बावार्थाचें जिवीत ह्या समाजान जिवंक आमकां सगल्यांक कृपा आनी बळ ह्या मिसांतल्यान मागून घेवया. उबी रावया. ह्या वेळार आमच्या बाबार्थाची उच्चारणी बरोबर करुया. सोत मानता देवाक, सोर पदवेदार बापाक, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रचणाराक, आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमया, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभवलो, आंकवार मोरयेताय जल्मलो, पोंस पिला ताका काल ताणें कश्ट सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, तुयतान जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्ताचो एकठार, पातकाचें बक्षणे, कुडीचें जिवनपण, सासनाचें जिवीत. आमेन. ह्या वेळार भक्तीन आनी बावाडतान आमच्यो गरजो बापाक उबारुया. पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी भाग्यवंत फ्रांसीस सावेराचे देखीन, उर्बेन आनी दिरान सगल्या राष्ट्रांक सुवर्तमान पोरगोट करूंक बापाचें बळ तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणें कोत्ता तुका. संवसारांतल्या मिशनरांनी, खास तरेन गांवगिऱ्या वाठारांनी मिसावांचो वावर करतल्यांनी पवित्र आत्म्याच्या बळान आनी भावार्थ्यांच्या मागण्यांनी मिसांव फुडें व्हरूंक देवा लागीं मागुया. बापा, हे मागणें कोत्ता तुका. भावार्था खातीर कोस्ट भाग्यवंत फ्रांसीस सावेराची देख तांकां बुजवण दिवन आनी ह्या वरवीं क्रिस्ताक सदांकाल ती विस्वाशी आसूंक बापाची कृपा तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणें कोत्ता तुका. आमचो भावार्थ खोलावंक आनी आमच्या भागिवंतपणाक आदाराची जावंक आनी ह्या वरवीं दिसपट्या जिवितांतल्यान मागोया. जेजूच्या नांवान बापा, हें मागणें पुतांव तुका. भोव सुर्गीच्या दयाळ बापा, जेजूच्या नांवान आमच्यो गरजो तुजे मुखार दवरल्यात आनीक जाय तें आमकां मागूंक जाय. आमच्या काळजा मनाचो तूं ताव घेताय. तुजे दयेन मागलोली आनी मागूंक नासलोल्यो गरजो आमकां फावो कर, तुज्या पुता जेजूचे नांवी. देवा उदक आमी घेतला, ताका आमी जबाब दिला. जबाब जावपी जिविताचो मोगान पेटी मिठो बापा, तुझे उगो मानता. मोगान तुका जिवीत ओंपता. बापा, तुझे उगोर मानता. मोगान तुका जिवीत ओंपता. मोशा बाबा भयणानू, मोश्यान तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी पवित्रेच्या देवाक सुरेस्फोर मानून घेवं. देवा आमच्या मनशाच्या तारोखा, आमा मनशा पासत कुर्सार मरून पुनर्जिवन जाल्ल्या जेजूचें बलिदान आमी तुका समोर पिताव. कुर्सा वरवीं मेळलोल्या नव्या जिविताक पयशिल्या लोकांक जल्मा हाडूंक बागयोन फ्रांसिसान माप मेजोप नासतना आपलो जीव करचेलो. लागशिल्या आनी पयशिल्या आमच्या बाबा भयणी बरोबर तुजेशी आमी पावच्याक उतरान तशें जिणेचे चालीन शुभ तो मनाक साक्षी दिवंक उदार काळजाची आमकां कोर म्हूण आमी मागता, तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सोवे स्पोरात उबाता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा, पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वताय, जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. बागयोन फ्रांसीस शाव्यराची परब समरोमूंक तुजे पवित्र सोबेक तूं फावो करताय. ताचें पुण्यावन जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूता आनी भक्ता सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Pourvu, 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 l'embarras son esporto, surgani संसार भोगला, तुझ्या होय. उत्सर्गी तुका सोय सोय, उत्सर्गी तुका सोय सोय. सोमेस्पोराचे नामी येता ताका सोय, सोमेस्पोराचे नामी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका, उत्सर्गी तुका सोय, उत्सर्गी तुका, उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवीत, तूं सगल्या पवीतपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवीत कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर गुंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत, पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावडताचो गूट परगटुया. तुझ्या कुसानी उनो जीवन पोना वरवीं तुवें आमकां सोडली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणदारा, आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, अख्खे प्रितिमेचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलीप मेरी आमच्या गवळी बापा, सिमांव आमच्या आदारी गवळी बापा आनी सगल्या यज्ञकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवणपणाचो बरो वस्तून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुज्या गोती मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें पोजूट मुखार मोड पडूंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया करून मागता. एबरा आमची खासगी गरजो आसात देवाच्या हातान घालुया. बागवेन फ्रांस शेवराच्या मजतीन ती मिलाग्रे आमकां जाय, बेस आमकां जाय, कोणी आमकां जाय, सुटका आमकां जाय, ते मागूंक आयल्यात ते देवाच्या हातान घालुया. बागेन फ्रांस शेवराचे मजतीन ते आमकां फाव जावंक. आंकवार मरे देवाचे माई संगाती तुज्या पोथी बागेवन जुजो जुजे बागेवन धर्मता आनी सोर खाली तुका मालवल्यांत त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. ता सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां पवो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. देवाचें उतर म्हणटा, शुभ खबर घेवन येतात ती पावलां कितलीं सोबीत. बाग्योन फ्रांसीस शावेराचें आसणें आमचे मदें, आमच्या गोंयांत, आमचें गोंय पवित्र करता, आमचें गोंय आत्मिकतायेन वाडयता. हें जावन आसा देवाचें देणें आमकां. जेजून शिकयल्लें मागणें म्हणटा आसतना बाग्योन फ्रांसीस शावेरा भाशेन आमचींय पावलां शुभ खबरेची जावंक, देवाचे बरे संदेशकार आमी जावंक आदार मागून सांगाती हें मागणें आमी म्हणुया. आमचे बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपटो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताणें पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवंडारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बोरवशान ओतरेकतांव. तर आमकां ताची उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रजोडकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोमया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. सोमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. खुशालकायेन एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शिरली, देवाची शिरली, संवसाराचे पाप काडटली. आमची काकूत कर. देवाची शिरली, देवाची शिरली, संवसाराचे पाप काडटली. आमची काकूत कर. देवाची शिरली, देवाची शिरली, संवसाराचे पाप काडटली. आमकां शांती, आमकां शांती दी, शांती दी. ओ जेजू, देवाची शेळी, संवसाराचें पाप काडटा ती, शेळयेच्या जेवणान वांटो घेता ती सुभागी. कातोलीक धर्मान जाणें बावतिज्माचो संस्कार घेतला फकत ताणीच कोमयांव घेवंक येवचें आनी दोनूय बाजूंनी एकामेकाक फुडो करून उबी रावन कोमयांव घेवचो. While we greatly appreciate the presence of members of other faiths at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may kindly come forward to both the sides of the aisle to receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. Catholic धर्मा मदें जाणें बावतिज्म संस्कार घेतलेलो आहे ताणेंच क्रिस्त प्रसाद स्वीकारावे। जिन्होंने कैथोलिक कलीसिया में बपतिस्म संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए आगे आइए। जेजू आमच्या काळजांत आयला आनी आपले कुरपेन तो आमकां बोधता। तर ह्या वेळार आमचे दोळे दापुया आनी ओगेपणान ताका आमी दिनवासुया। सगळीं उबी रावया। प्रातुया प्रीतीच्या बापा बागयोन फ्रांसिसाच्या काळजान पेटलोलो जेजूच्या आनी मनशाच्या मोगाचो उजो आमी घेतलोल्या पवित्र जेवणा वरवीं आमच्या काळजांनी पेटयलोय. तशें असले उर्बेन दोन परगटणार आनी वीरभक्त आमचे मदें उपसय आनी आमी सगलीं अदीक व्हडा उदारपणान आमच्या आपोवण्याक सोंपता तसलें आमचें जिवीत मांडून विस्वाशी वावरोड्यांक तुवें बासायलोलें तें इनाम जोडूंक पावू तुज्या पुता जेजूचे नावी. सगलीं बसुया. मोगाळ भावा भयणीनो, सगल्यांक तुमकां बाग्योन फ्रांसीस शावेराची कुशाल बोरीत आनी आशिर्वादान बोल्लोली दोबाची परब आवडयता. आयज परबेचे परबे दिसा मीस भेटय समरोमला पाद्री आगोस्तीन ताका आनी सो बलिदानान वांटो घेतल्याक आमचे दिनवास, तशेंच गायोन पंगडाक आमचे दिनवास. आयज बाग्योन फ्रांसीस शावेराच्या फेस्ता दिसा सांजे मिसाचो वेळे पोरी 3:30, 5 आनी 6:15, 6:15 मीस इंग्लीश भाशेन. आयज सांजे व्हीलचेर कावंटर ओपन आसतलें 2 ते 6 पोरयान. फाल्यां तावन आमची मिसां ह्या दिसांनी जातात तशीच चालू आसतली आनी ही मिसां आमचे डायसितली दर एक फिरगोज समरमतली. आयज कुमसारां तशेंच कावन्सिलींग आसचें ना, पूण फाल्यां तावन परतून सुरू जातलें. फाल्यां 8:30 मीस इंग्लीश भाशेन जातलें आनी त्या मिसार आमचो आपोस्तोलीक नुन्स्यो एजमानपण चलयतलो. आशिर्वाद घेवंक सगलीं उबी रावया. दर एका मागण्या उपरांत आमेन म्हूण जबाब दिवचो. सुर्विसपूर तुमचे सोबे आसूं आनी तुमचे सोबे आसूं. सोर पदवेदार देव तुमकां आशिर्वाद दिवं आनी सांबाळूं. आमेन. आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुमचेर फाकों आनी तो तुमकां आपल्या मोयपासान आनी काकलुतीन वागोवं. आमेन. दुलोबायेन तो तुमचेर आपली नदर घालूं आनी आपली शांती तुमकां दिवं. आमेन. आनी सोर पदवेदार देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचे देवूं आनी तुमचे ताय सदां आसूं. आमेन. वचून यात जेजूचे गोवाय जावंक शुभ वर्तमान परगटूंक तुमकां धाडटा. देवाचे वडोपकार. बाग्योन फ्रांसीस शावेराक मागणें सगळीं बरोबर म्हणुया. बाग्योन फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें, देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणीची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव सोरून मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन बोल्लो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोसान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनवती मागता. जण एकल्यान आपणाक जाय तें मागचें. आमचे ओत्रेक बापाक मानता तसले जाल्यार तुजे विनोदीन ते शाती पावय म्हूण मागता आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवें बापाक वाकाणटा. आमेन. Francisco Xavier, tu फाल्यां तावन बाग्योन फ्रांसीस शावेराचो रॅलिकाचो उमाव दो दिसा सकाळीं 7 ते सांजचे 6 पर्यंत चालू आसतलो. चोत्राय दवरची बाग्योन फ्रांसीस शावेराच्या रॅलिकाचो उमाव घेताना कोणेच फोटो ओ व्हिडियो काडचे न्हय. फाल्यां तावन परत बासिलिकेन 2 दिसा